मिस्टर ओडनाय दाग तीस हमसो रेजिडेंट सांगपाची गजाल म्हणजे हांगा कितलीच वर्सां जाली सिवरेजीचो प्लॅन चालू आसा. 2016 चालू जाल्लो त्यांचा एंड पिरियड आशिल्लो 2019 त्यांचे अजूनही काबार जावना आणि हांगा कणकुला ते आणि चालीत आसा. खंयच्यान तिस्कावल्यान हांगा दाग पर्यंत येता म्हणल्यार स कणकुलां तेंच्यांनी काढलेली आसा आणि तशेंच मदीं तेंचे फातरूय दवरलेले आसा. त्याच्या खातीर आनी ट्रॅफीक जाता आणि त्या खातीर लोकांक भरपूर हेचो त्रास जाता. त्या खातीर म्हाजे म्हणणे PWD इंजिनियर्सा कडेन की तेणी सिवरेज कॉन्ट्रॅक्टराचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवन हे हो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करचो. तशेंच हांगा एम्बुलंसी येता, फायर ब्रिगेड येता, तेंकाय त्रास जाता. त्या 3-4 मिनटां खातीर कोणालोय जीव जावं कितें प्रॉब्लम जावपाक शकता. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. आनी तशेंच सगळें जाल्या नंतर मागीर जेन्ना फातर घालतात वयल्यान ते फातर घातल्या नंतर मागीर थोड्या दिसांनी ते भितर वयता. भितर गेले नंतर प्रॉब्लम असो जाता की थोडे कट मारपाक वयतात. थंय कट मारपाक वयता थंयच एक्सिडंटाचो दुबाव आसता. सो त्या खातीर तेजेरूय मातशे हे करून तेजेर एक्सपिरिमेंट करून मागीर आनी एक तेजे वयल्यान लेवल मड घालून तेजेर लेवल करून मागीर तेंच्यांनी सोडचे. थँक्यू. सतीश नायक, हांव विजिती दाग ह्या वाड्याचो रावपी. सो हांगा जर आमी पळयतात कंटिन्युअस ट्राफीक जाम जायत आसता. सो म्हाजे मागणें आसा की हांगा एटलिस्ट दोन अशे कॉन्स्टेबल दवरचे जे ट्राफीक जे मॅनेज करपाक शकता. तितून जे हांगसले नॉर्मली जे लोक हांगसल्यान वयता तेंकां कांय त्रास जायना. तेच भायर जे पावस पडलेल्या कारणान हांगा जे माती घालता ते रेबो जावन खूब जाण आमी अशें पळयल्लें आसा की लोक जावन स्लीप जावन बीन पडटा बीन. सो त्या खातीर मातशे आमचे सहकार्य करचे आनी आमकां त्रास जावचे न्ही अशें जे कोण ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी तितून दखल घेवची. हांगा फाटल्यान जो सिवरेजीचो प्लांट हेचें काम चालू आसा तेज्या खातीर न्ही आमच्या हांगाच न्ही तर त्या सायडीतल्यान सो तिस्का वयल्यान शाटा जाता पोर्टा कडेन. तेज्या मागीर हांगा मुखार राजमुद्रा PWDच्या दारान एक खड्डो मारला तसोच हांगा आसा. तेज्या खातीर न्ही हांगा कितलो चिखल जाता तेंचो जो स्लरी सोडटा तेजेर इतली चिखल जाता तर लोक आयिल्ल्या दिसा एक ना एक तरी एक कितें तरी एक्सिडंट जाल्लो आसता हांगा. पूण हांगा हेजेर कोणूच लक्ष दिनात, कसलोच लक्ष आसना. म्हणल्यार कोण आतां पडलो कितें जालें ते आतां इंजिनियर आसता किंवा आनी कोण आसा तेंच्यांनी कितें आसता एक एटलिस्ट एक मनीसपण म्हणून तेंकां उखलून तरी व्हरपाचें ते सुद्दां कोण पळयनार हांगा. हांगा कोण पडलो तेंकां पडलेलेच ना ते तेंचें काम करता कितें करता तेंकांच खबर आसता. थंय बसून आसता ते आतां सुद्दां पळोवपाक शकतले तुमी थंय बसल्या फक्त टायमपास करता. सेक्युरिटी ना तेंचो कोण कांयच ना तेंचे. म्हणल्यार एक अशें कितें तरी आसपाक जाय कोण पडलो म्हणून तेका एक व्हरतले तरी किंवां अशें कितें. मागीर कोण अशें रस्त्या वयल्यान वता त्या लोकांक तेंच्या स्वताच्या गाडयेन म्हणल्यार आतां हांव जर असो हांगच्यान पास जाता म्हाका दिसलें जाल्यार हांव व्हरतलो न्ही गाडयेन तशी परिस्थिती आसता. लोक वतात ते गाडयेन घालतात आनी व्हरतात तेंचे कोणूच हे सारके हे ना. तशेंच होच एकूच न्ही जाल्यार थंय तशें आसा. आतां रातच्यो पळय हांगा ह्यो लायटी नाशिल्ल्यो ह्या एका मेन म्हणल्यार रिफ्लेक्टर्स कांय नाशिल्ले ते आतां फाटीं तेंकां सांगून सांगून ते रिफ्लेक्टर्स घातल्या तेंच्यांनी थंय तशेंच आतां लायल्या रिफ्लेक्टर्स अशें करून न्ही आतां एक हे जाला. पूण आतां ते ट्रॅफीक पुलीस एक दोन एक तरी एक ट्रॅफीक पुलीस दवरलो जाल्यार एक सॉर्ट आवट जातले. एक्सिडंट जाता ते मातशे कमी जातले.